अम्मी, अम्मी जान, अम्मी. जायना म्हज्यान सोसूंक. सोड म्हजी वाट अम्मी, म्हाका वचूं दी. ए अल्ला, जायना म्हज्या. हॉस्पिटलांत खाटीर न्हिदून रफीक वळवळटालो. ताचे अम्मीन बेल वाजोवन नर्सीक आपयली. तिणें ताका इंजेक्शन दिलें. थोड्या मिनटां भितर ताका दोळो लागलो आनी ताचे दुखीक तात्पुरती थाकाय मेळ्ळी. ताची अम्मी ताचे कुशीक बसून ताचें मुखामळ नियाळूंक लागली. झेमेन जड जाल्ल्या सुजिल्ल्या तिच्या दोळ्यांतली न्हीद पळून गेल्ली. रफिकाच्या आंगार चिमटो काडटलो म्हळ्यार कांयच नासलें. कात हाडांक दशिल्ली. घावो नाशिल्लो इल्लोय जागो ताचे कुडीर नासलो. गोरोपीठ रफीक, कोंगऱ्या केंसांचो रफीक. आज ताचें तें तेज शेणून रंग फिको पडिल्लो. काळे कोंगरे ताचे केंस नाच जाल्ले. कट्टें तितलेंच उरिल्लें. अम्मीच्या काळजाच्यो तिस्त्यो जाल्ल्यो. तिच्या दोळ्यांतल्या दुकांचें तळेंय सुकून कोरडें जाल्लें. आपल्या सोबीत गुणेस्त पुताच्यो हाल अपेश्टा ती हताश जावन पळयताली. कुडक्यान कुडके जाल्ले आपल्या काळजाक एकटावंक धडपडटाली. तिणें रफिकाक आपल्या कुसव्यांत आपल्या रक्तान शिंपून जीवदान दिल्लें. पूण आपल्या कुडीच्या भागाचें दान करून तिच्यान ताका हे पिडेंतलो वाचोवंक जालें ना. ही खंत कायमची तिच्या काळजार घाव जावन बसली. कुटुंबाची वंशवेल वाडून आपल्या निमण्या खिणाक सावळी मेळटली आनी दोळे धांपतकीर पुताची मुठभर माती फावतली ही आस आसूच उरली. रफिकाचे जिणे खिणाचे काजुले तिच्या दोळ्या मुखार झिगझिगूंक लागले. तिचें पयलें भुरगें शमिना फाटल्यान 3 वर्सांनी तिणें 4.5 किलो वजनाच्या गोऱ्या गोमट्या गुळ्याक जल्म दिलो. ताका पळोवन दोतोराचे सुद्दां दोळे दिपकावले. बुलाव जाला तुका, ताणें अम्मीच्या तकलेर हात दवरून सांगलें. इतल्या मोठ्या भुरग्याक जल्म दितना ती बरीच कश्टवलेली. दोतोराच्याच सिझेरियन टाळपाच्या खर प्रयत्नान सैमीक वाटेन रफिकान ह्या संवसारांत पांय दवरलो. धुवन पुसून उगडोच नर्सीन भुरग्याक आवयक दाखयलो. इतल्या सोबीत देखण्या घटमूट भुरग्याक पळोवन आवयचे कश्ट आनी दूख नाच जाली. नर्सीन भुरग्याक गुटलावन उपरांत भायर घरच्यांच्या सुवादीन केलो. रफिकाचो अब्बुजान तर खोशेन पिसो जाल्लो. पुराय हॉस्पिटलभर ताणें पेड्यांचो शिंवर केलो. दोतोराक आनी पुराय स्टाफाक स्पेशल मिठाय हाडली. रफीक वयान आनी गुणांनी वाडत वतालो. शिकपातूय तो खूब हुशार आसलो. एससींत आनी 12वेंत बरे गूण मेळोवन निकालाचे वळेरेंत पयल्या 10 जाणां मदीं ताणें सुवात मेळयल्ली. 12वे उपरांत इंजिनियरिंगांत प्रवेश घेवन इलेक्ट्रिकल विभागांत पयलो येवन बऱ्यांतलो बरो फिशाल इलेक्ट्रिकल इंजिनियर जालो. ताची भयण शमीन एका अरब्या कडेन लग्न जावन शारजांत स्थायीक जालें. भावाक ताणें थंय व्हरून बरे कंपनींत सर्विसेक दवरलो. आपल्या क्षेत्रांत बरो वावर करून आपले पात्रतायेन तो कंपनींत रोखडोच वयर चडलो आनी उंचेलें पद हासील केलें. कंपनीचो फ्लॅट आनी सगल्यो सुविधा ताका मेळटाल्यो. 2-3 वर्सां भितर ताची बरीच भरभराट जाली. आपले अम्मीक आनी अब्बूक ताणें आपल्या म्हऱ्यांत व्हेली. पूण 8 दीस जाता म्हळ्यार काळजाच्या आताकान परक्या देसांत ताच्या अब्बुजानान निमणो स्वास घेतलो. बापायक बरे दीस पळोवपाचें सूख मेळ्ळें ना हाची ताका खूब खंत भोगली. अम्मीक सुखान दवरतलो ह्या विचारान ताणें आपल्या मनाचें सांत्वन केलें. आपल्या कामांत तो रमून गेल्लो. ताची अम्मी थोडे म्हयने ताचे म्हऱ्यांत आनी थोडो तेंप गोंयांत रावून यो वच करताली. सवकास रफिकाची भलायकी इबाडत गेली. कामाच्या भारांत आपले भलायकेंत जावपी बदलां कडेन ताणें आड नदर केली. दुखण्या कडेन आनी लक्षणां कडेन दुर्लक्ष केलें. एका दिसा ऑफिसांत पोट दुखणें चड जावन ताका हॉस्पिटलांत दाखल केलो. भयणीक आपोवणें धाडलें. ताणें रोखडेंच अम्मीक फोन करून आपोवन हाडली. तपासणे उपरांत कळून आयलें की ताची दोनूय मुत्रपिंडां इबाडल्यांत. रोखडोच ताचेर उपचार चालू जालो आनी रफीक डायलिसीस यंत्रणाचेर जगूंक लागलो.
सगळ्या खर्चाची जबाबदारी कंपनीन घेतिल्ली. सुरवातेक डायलिसीस घेवन संतुलीत जावन तो परत कामाक वतालो. गरज पडटांच परतून हॉस्पिटलांत येतालो. किडनी ट्रान्सप्लांट होच उपाय दोतोरान सुचयलें. ताचे अवस्थेक दुसरो उपाय नासलो. पूण किडनी दान करतलो कोण? अम्मीच्या हें कानार पडना फुडें तिणें आपले धुवेक म्हणलें, शमीन, म्हजें कितें? 4 सरले 2 उरले. म्हज्या पुता फुड्यांत म्हज्या जगण्याक कसलो अर्थ? म्हज्यो 2 किडन्यो म्हज्या पुताक हांव दीन. आमच्या घराण्याचो, तुमच्या अब्बूचो वंश तो वाडूंक जाय. म्हजो गुणाचो रफीक ताची सगल्यांक गरज. ताका वाचयात शमीन, ताका जगूं दी. शमीन दोतोरा कडेन उलयलें. दोतोरान सांगलें, 2 नाका, 1 दिल्यार पुरो. अम्मी तयार आसा जाल्यार वेळ कित्याक वगडावया? रोखडीच तिची तपासणी करून तिची किडनी ताका मॅच जाता जाल्यार पळोवया. शमीनान अम्मीक ही बरी खबर दिली. अम्मीची तपासणी जाली आनी किडनी जुळटा अशें रिपोर्टांत सिद्ध जालें. अम्मीचे खोशेक शीम मेर उरली ना. दोगांय जगतलीं एके किडनीचेर. म्हज्या पुताचो संवसार हांव पळयतली. ती मनांतल्यान सुखावली. सगळे सोपस्कर जाले. किडनी ट्रान्सप्लांट ऑपरेशनाचो दीस थारलो. आवय पूत दोगांय हॉस्पिटलांत दाखल जालीं. पूण घडलें भलतेंच. अम्मीचो रक्तदबाव खूपच असंतुलीत जालो. आपल्या घरकाराच्या मरणा उपरांत आनी पुताचे हे पिडेक लागून ती चिंतेस्त जावन तिची भलायकी नाजूक जाल्ली. रक्तदबावाचें चडप देंवप सुरू जाल्लें. तिका उपचार घेवंक सल्लो दिवन हॉस्पिटलान ऑपरेशन फुडें धुकल्लें. इतलें म्हणसर रफीक डायलिसीस यंत्रणाचेर अवलंबून उरलो. अशक्त जावन आतां ताच्यान ऑफिसांतूय वचूंक जायना जालें. ट्रान्सप्लांटाक अश्यो 3-4 पावटी तारखो थारावन अम्मीचे भलायकेक लागून ऑपरेशन करूंक योगूच आयलो ना. असले अवस्थेंत आनीक थंयचो खर्च पेलूंक जायना जावन कंपनींतलो निवृत्त जावन मेळिल्ली पुंजी घेवन अम्मी आनी रफीक गोंयां परतलीं. हांगाय तशेंच चलिल्लें. हॉस्पिटल आनी घर होच तांचो दिसपट्टो संवसार जाल्लो. शारजांत रावपी भयणीक भावाची खूपच चिंता जावंक लागली. रफिकाच्या हुस्क्यान ताका न्हीद पडना जाली. एके राती अशेंच चिंतेन अस्वस्थ जावन कूस परतितना ताच्या मनांत विचार आयलो, हांव भयण न्हय ताची? अम्मी आपली किडनी रफिकाक दिवंक तयार आसूनय तिची भलायकी तिका साथ दिना. पळोवया म्हजी किडनी ताका जुळटा जाल्यार. एक किडनीचेर जगूं येता न्हय? रक्ताच्या नात्यान ताका जागयलें. ताणें परत कूस परतिली आनी कुशीक सुस्त न्हिदिल्ल्या घरकाराचेर आनी दुसरे खाटीर न्हिदिल्ल्या माणकुल्या पुतांचेर ताची नदर पडली आनी ताका घाम सुटलो. हे म्हजे भुरगे खूब ल्हान. म्हाका तांकां व्हड करूंक जाय. तांचो संवसार पळोवंक जाय. हांव एक किडनीचेर जगतना ती इबाडून म्हाका कितें जाल्यार? ना ना ना, हांव तशें करूंक शकना. ना ना. घामाच्यो पावळ्यो व्हांवून ताचे केंस आनी कपडे भिजले. मातृभावनेन आनी आपल्या कुटुंबाच्या हुस्क्यान ते भयणीक अपंगूळ केली. अल्ला, अम्मीक तरी बरी कर. रफिकाक तिची किडनी मेळून जीवदान दी. शमीनान देवाक विनयलो. आनी असले हे चिंतेस्त अवस्थेंत आसतना ताका दीस गेले आनी ताच्या कुसव्यांत एक नवो जीव आकार घेवंक लागलो. हे वटेन घरा रफीक आनी अम्मी तांचेर आयिल्ल्या ह्या संकश्टा कडेन आपालिपा खेळटालीं. चड जालें की हॉस्पिटल. थंय डायलिसीस घेवन परत घरा. घर आनी हॉस्पिटल हीच वाट ती झरयताली. कितलो काळ हें जिवनचक्र यंत्रार चलतलें? रफिकाच्या जिविताचो घडो भरिल्लो. फाटल्या सुमानांत एके राती ताची हुयेल आयकून अम्मी उठली. तो दुखीन वळवळटालो. रफिकान दोळे वर्शे केले. अम्मीन बोब मारून शेजाऱ्याक उठयलो आनी ॲम्ब्युलन्स आपोवन ताका निमणे फावट हॉस्पिटलांत दाखल केलो. आनीक उपाय ना. ताचो वेळ पावला. ताचे बरोबर गेल्ल्या शेजाऱ्याक दोतोरान सांगलें. शेजाऱ्यान शमीनाक भावाची ही दुखाची खबर दिवन आपोवंक फोन केलो. रोखडेंच तें घरा येवंक भायर सरलें. विमानतळावयल्यान सोमतेंच तें हॉस्पिटलांत आयलें. अम्मी! शमीनाच्या उल्यान अम्मी आपले तंद्रेंतल्यान जागवली आनी अजापून उद्गारली. आगो, तुका कोणें सांगलें? आनी तूं कित्याक आयलें?
ताचें हें सदांचें जालां न्ही. 2 दीस डायलिसिसा उपरांत वतलीं आमी घरा. रफिकाच्या पांयार तिणें हात दवरलो. तांचो आवाज आयकून रफिकान दोळे उगडले. मुखार भयणीक पळोवन खोल भितर गेल्ल्या दोळ्यांत चमक आयली. ताचे होंठ हाल्ले. शमीन. आनी ताची नदर शमिनाच्या पोटार पडली. रफीक. हुणकेत शमिनान ताचे सुकिल्ले हात आपल्या हातांत घेतले आनी ताच्या कपालाचो उमो घेतलो. अमीर शमिराक भयण हाडटा कितें गो शमीन? दमिल्ल्या आवाजान पूण तोंडार मोवाळ हांसो फुलोवन रफिकान विचारलें. आनी भाव भयण दोगांय एकामेकान भुल्लुसून केलीं. शमिनान अम्मीक घरा धाडली आनी आपूण रफिका म्हऱ्यांत रावलें. दोतोर रावंडाक आयलो तेन्ना वासपूस केली. दोतोरान म्हणलें, आयची रात काडीत सो दिसना. पूण ती रात ताणें काडली आनी दुसरे दिसा रातच्या 10च्या सुमाराक शमिनाचे हात आपल्या हातांत घेत ताचेर आपली नदर थिरायली आनी सवकास ताची प्राणज्योत पालवली. ल्हानाचो व्हड जाल्लो रोंपो फुलचे आनी फळच्या ऐन वेळार कीड लागून पोखरून गेलो. कितलो तेंप नाळेक जोडून तो जीव उरतलो? अखेरेक रचणाराक जाय तशेंच जालें. ताणें रफिकाचे जिणेच्या खेळण्याक भरिल्ली चावी सोंपली आनी आपल्या सासणाच्या निवासांत वचूंक तो भायर सरलो. आपले अम्मीक, आपले भयणीक आनी सगल्यांक जाय जाय सो जावन.